नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी आयज उत्तर प्रदेशांतल्या मेरठांत भौशीक सभेक मार्गदर्शन करीत आपल्या लोकसभा वेंचणूक प्रचाराक शुभारंभ केलो. 2024 वर्साची लोकसभा वेंचणूक फकत सरकार करपा खातीर न्हय तर भारताक विकसीत राष्ट्र आनी संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थीक महाशक्त करपा खातीर आसा. जेन्ना भारत संवसारांतली 11वी व्हडली अर्थवेवस्था आशिल्ली तेन्ना भारतांतले गरिबांचे प्रमाण व्हड प्रमाणांत वाडत आशिल्ले. जेन्ना भारत तिसरी व्हड अर्थवेवस्था जातलो तेन्ना गरीबकाय ना जातली आनी मध्यम वर्ग लोक भारताचे उदरगतीक इंधन दितले अशें तांणी मुखार सांगलें. भारत उत्पादन क्षेत्रांत अपूर्व गुंतवणूक करता आनी देशांतल्या तरणाट्यांक दरेका क्षेत्रांत जायत्यो संदी मेळटात. आयज भारताची विस्वास पात्रताय संवसारभर नव्या उंचायेर आसा आनी पुराय संवसार भारता कडेन पळयता. फाटल्या 10 वर्सांनी अयोध्यांत राम मंदिर बांदप, एक रँक एक पेन्शन येवजण, तिगून तलाक चालीक लावपा आड खर कायदो आनी लोकसभा आनी विधानांत बायलां खातीर 33% आरक्षण अश्यो अशक्य आशिल्ल्यो जायत्यो गजाली शक्य जाल्यात अशें मोदी हांणी मुखार म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2014 वर्सा सत्तेर आयल्या उपरांत देशांत रुपांतर केलां. आदलो प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंगाक भारतरत्न दिवन श्री मोदी हांणी शेतकारांक भोवमान दिला अशें ह्या वेळार उलयतना उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी म्हळें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज आदले उपप्रधानमंत्री लालकृष्ण अडवाणी हांकां राष्ट्राचो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार भारतरत्न दिवन भोवमानीत केलो. एक खासदार म्हूण अडवाणीचो संवादाचेर आशिल्लो विस्वास संसदीय परंपरा समृद्ध करता. घरमंत्री आनी उपप्रधानमंत्री म्हूण तांणी सदांच राष्ट्रहिताक चड म्हत्व दिलां, जाका लागून लोकां कडल्यान तांकां मान आनी तोखणाय मेळ्ळी. भारताच्या सांस्कृतीक पुनरुज्जीवना खातीर तांणी केल्लो लांब आनी अथक संघर्श 2024 वर्सा अयोध्यांतल्या श्री राम देवळाच्या पुनर्बांधणींत कळसाण पावलो अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. स्वातंत्र्या उपरांत थोड्या राजकी फुडाऱ्यां अडवाणी हो एक जांणी राष्ट्रीय प्राधान्यांक यशस्वीपणान नवो आकार दिलो आनी देशाक उदरगतीच्या मार्गाचेर मुखार व्हेलो. अडवाणी हांच्या कामगिरींतल्यान भारताच्या जल्मजात प्रतिभेची आनी समावेशक परंपरेची सगळ्यांत बरी अभिव्यक्ती मेळटा अशें तांणी मुखार म्हळें. अडवाणी हांकां राष्ट्रपती हांणी नवी दिल्लींत तांच्या वसतीस्थानांत हो पुरस्कार भेटयलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. चालू वित्तीय वर्साच्या चौथ्या तिमाहींत भारताच्या जीडीपींत 8% परस चड वाड जावपाची अपेक्षा आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां. सुधारीत चलनवाड व्यवस्थापन आनी स्थूल अर्थीक स्थिरताय हांचे परिणामाक लागून 2023-24 वित्तीय वर्सा अर्थवेवस्थेंत वर्साक वर्स वाडपाची गती तशीच दिसतली अशें मुंबईत गुंतवणूक शिखर सभेत मार्गदर्शन करतना ती उलयताली. आशियांतली तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था आशिल्ल्या भारतांत ऑक्टोबर-डिसेंबर तिमाहींत 8.4% वाड जाल्या आनी फाटल्या तिमाहींत 7.6% वाड नोंद जाल्या. तिसऱ्या तिमाहींत 8.4% वाड जाल्या उपरांत वेगवेगळ्या संस्थांनी भारता खातीर जीडीपी वाडपाचो अदमास सुदारला अशें सीतारामन हांणी सांगलें. अरुणाचल प्रदेशांत उमेदवारी फाटीं घेवपाचे निमणे तारखे उपरांत भाजपाचे 10 आमदार बिनविरोध वेंचून आयले. अरुणाचल प्रदेशांत 19 एप्रिलाक एकाच टप्प्यान 60 जाग्यांच्या विधानसभा आनी 2 लोकसभा मतदारसंघांचेर एकाच वेळार वेंचणूक जावपाची आसा. येशू ख्रिस्ताच्या पुनरुत्थानाची याद करून गोंया सयत संवसारभरांत आयज लोक इस्टराची परब मनयतात. काल राती देशभरांतल्या वेगवेगळ्या इगर्जींनी मध्यान राती इस्टराची प्रार्थना जाली. ही परब नव्या सुरवातीचे आनी वसंत ऋतूच्या आगमनाचे प्रतीक म्हूण मानतात. लोक परंपरेन तांतयां सोद, हॉटक्रॉस बन्स भाजप, इस्टर तांतयां सजोवप अशा विधींनी मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांक इस्टराची परबी दिल्या. ह्या परबी निमतान नूतनीकरण आनी आशावादाचे संदेश सगळे कडेन प्रतिध्वनीत जातले अशी आस्त बाळगिता अशें तांणी आपल्या संदेशांत सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारतांत आनी परदेशांत रावपी नागरिकांक खाशेले करून क्रिस्तांव लोकांक इस्टराच्या निमतान परबी दिल्या. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकरान आपल्या संदेशांत प्रभू येशू ख्रिस्ताच्या पुनर्जल्माचो उगडास करपी इस्टराची परब मोग, करुणा आनी क्षमा हांच्या खोलायेन प्रभावाची मार्मीक याद करून दिता अशें म्हळें. काल मियामी ओपनांत जाल्ल्या दादल्यांच्या डबल्स निमाण्या खेळांत
खेळांत भारतीय टेनिस खेळगडो रोहन बोपन्ना आणि ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन हांणी ऐतिहासीक जैत मेळयले. ह्या जोडयेन क्रोएशियाचो इवान डॉडिक आनी अमेरिकन ऑस्टिन क्रासेंचाक 6-7, 6-3, 10-6 अशा सेटांनी हारायलो. 44 वर्साच्या पिरायेचो बोपन्ना एटीपी मास्टर्स 1000 ही पदवी जिखपी सगळ्यांत चड पिरायेचो आशिल्लो मनीस आनी एटीपी मास्टर्स 1000 सर्तींतल्या सगळ्यात 9 सर्तींनी फायनलींत पावपी दुसरो भारतीय. आयपीएल क्रिकेटांत दिल्ली कॅपिटल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे मदीं विशाखापट्टणमांतल्या YS राजशेखरा रेड्डी स्टेडियमाचेर सांज वेळार 7:30 वरांचेर सामनो जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.